माझ्या बाजेर दवर आदिशा बाय येवंक ना ना बाय ते दिसांनी खूंय गाड्या येता गाड्या तरी येता पूण म्हाका ते बरें दिसना ह्या दिसांनी वेगळेंच दिसता बाय होय तुवें दोतोरा भाशेन तपासणी करची गरज ना म्हजें चेडूं 1 म्हयनो जाता थंय आसा कामाक लागल्यात आनी तूं दोतोरा भाशेन तपासणी करूंक लागले तुजें काम तूं कर आमचें काम आमकां करूंक दी समजलें सॉरी बाय तुका म्हजें उलोवप बरें लागोंक ना कोण तुवें ओ फादर हे फादर देव बरी सांज दी रमण बाय कशें आसा फादर बरें फादर बस फादर वस्ता देव बरें शिवर मार्कोस घरा लागीं ना ना फादर ताचें कितें तो आतां जनरल मॅनेजर जाल्लो आसा ताका खंय सारको टायम आसता घरा येवंक आणि तुमची धूव हरीशा घरा लागीं ना दिसता फादर तुमी आपल्या एका फ्रेंडागेर गेला आसतलें वेळ खूब बदलला मनीस चिंतेन पडला मनीस संवसाराचो फुडाराचो पातशें जावन संवसार भरपूर आसा अशें तुवें कित्याक म्हटलें फादर आमी आमच्या दोगांयची चिडी नासतना कितें बरें पळय तें आमच्या आयुश्याक घेवपाक उत्तात हें गे व्हडलें घर बाट आसा तो मोठो कार बेगतात एकावंट आनी हेणे तेणे थोडे त्रास जिवाक घेवन एकट्यान करता फादर जायत गोडे बाय रमणा तूं कितें सांगता तें खरें पूण जोरी तर दुडू सगळी मनशाची जीण जालेली जाल्यार स्वामी जेजू क्रिस्त दुडवांचो आनी भांगराचो सागेण संवसारान देंवतलो आसा भुरगे आसता आवय बापायच्या मोगाक एका भुरग्याक आपल्या आवय बापायची गिरासायची आशा ना रमणा बाय हांव तुमकां एक संदेश दिवंक आयला तूं आमचो बापूय आनी देवान तुका काय दाखयला आमकां बरो तो रस्तो दाखोवन फादर थँक यू फॉर युअर गुड एडवायस गुड इव्हनिंग फादर गुड इव्हनिंग शेर मार्कोस कसो आसा हांव जायते तेंपान आमगे पंगड चल्लोय घेवया म्हणजे तुजी खबर तूं कसो आसा हांव साहेब एकदम बरें जालें तूं हांगा येवन हांव जाणा तूं थोपन आयलोलो आसा तरी पूण हांव तुमच्या लागीं थोडी भासाभास करूंक जाय शेर मार्कोस आनी बाय रमणा केन्ना तरी तुमी तुमचो मोलादीक वेळ काडून तुमच्या वावरांतलो वेळ काडून तुमच्या दुवे आलिशा लागीं उलोवन ताचे प्रश्न सुटावे करून तुमी केन्ना तरी प्रयत्न केला जालां कितें जालें फादर आमी दोगांय वेता हांव सर्विसीक आनी हे वेळार परतून घरा पावता जीव इतलो तकलोलो आसता एकामेका लागीं उलोवप पासून टायमूच मेवना आलिशाक आमच्या इश्ट आनी इश्टिणी खूब आसा ते आपल्या इश्टा चडशीं आसता आनी आमकां केन्ना वेळ जालो जाल्यार ते फ्रेंडागेरूच जेवण करता आनी सारकोच वेळ जालो जाल्यार त्या फ्रेंडागेरूच न्हिदता आय कॅन ट्रस्ट कोपाल बाबा एक तुका चाव ओ फादर घ्या ही चाव ना हांव चाव पियेना हे दिसांनी म्हजी शुगर मातशी चड वाडलेली आसा त्या खातीर चाव पिवपाची इतले तेंपान तूं आमगेर आयलाय चाव पियेना एक बिये तरी घे ना हांव सॉरी पियेना शुगर ओ फिलोमेन वय बाबा ही म्हजी ब्रीफ केस व्हरून भितर बाजेर दवर बरें मागीर तुमची तूं हरीशा घरा लागीं ना ते खंयच्या तरी आपल्या इश्टासून गेला आसता इश्टा सोशी गेलो तुमी सारके नकळो आमच्या आदेशाक इश्ट आनी इश्टिणी खूब आसा वी कॅन ट्रस्ट कोपाल I know, you can trust her. पूण तूं कसो जाणा ते खंय गेला कितें करता आमच्या रक्ताचे भुरगे न्हय फादर आमी जाणा तें खंयसरी वायट रस्त्यार चलचें ना म्हणून एक सांगा केन्ना तरी तुमच्या भुरगे ल्हान आसले तेन्ना तुमच्या भुरग्याक वेगळेन धरून तुमचो वेळ काडून तुमी ताका आपलो मोग आनी धीर दिला केन्ना तरी तुमी ताचे प्रश्न सुटावे करून प्रयत्न केले ताच्या प्रश्नाक तुमी हाडपत घालून कोणाक इतलो वेळ आसा फादर घरा पावता म्हणसर रातची 10 वरां जातात मामी डॅडी हांव सांजे घरा येवची ना आय एम विथ माय फ्रेंड्स बाय मामी बाय डॅडी बाय फादर समथिंग इज रॉंग समवेअर दोरी मातशी तरी हातान धरूंक जाय न्ही शी इज एन एडल्ट फादर शी हॅज अ लिबर्टीज आय नो शी हॅज अ लिबर्टीज पूण ह्या वेळार एका बरे फॅमिलीचे चेडूं आतां 10 वरां जायत आनी बरे फॅमिलीची चेडूं रात्रीची अशें घरांतले भायर सरून वचना आतांची भुरगीं खूय आयकतात फादर पळयात आयकात यू आर द ड्रायव्हर्स अँड शी इज द पॅसेंजर हांव जाणा आतांची भुरगीं आयकतात म्हणून हें तुमी म्हणटात
पूण आयकात, जोरी तर तुजे चेडो जाण असले, तुम्ही ताका मोग आनी आसरो दिता पूण जोरी तर ते येवन आपलो वेळ आणि आपले पर्स तुमच्या सांगाता घातलेले जाल्यार आणि जोरी तर तुम्ही जाण असले तुम्ही ताचो आसरो म्हणून जाल्यार जरूर ते तुमचे सवे येवन आपले सगळे प्रश्नाचो पावस तुमचे घालून आपूण सुटका घेतलेला असले. पूण तुमची दू जाणा तुमकां दोगांकूय ताका दिवंक वेळ ना म्हणून. ते तुझे खरे फादर. होय, तुमकां कशें गमता तुमचे चेडूं खंय गेला, ताणें कसलो रस्तो धरला, ताची इश्ट इश्टिनी कोण, ते रातचे कितें करतले, खंय रावतले. I am with my friends म्हणून सांगून गेला. Something is wrong somewhere. There's no rapport between both of you. What is your role as parents? फकत दूध दिवपाचें ना. Please, you are on the wrong track. ते खंय गेला ताची खबर काडात, ताच्या लागीं उलयात, तुमचो वेळ ताका दियात. What is your role as parents? फकत दूध दिवपाचें ना. Something is wrong somewhere. अजून पासून वेळ आसा. It is never too late. हांव सांगता तें आयकात. She is a very matured girl, father. म्हजो ताजेर सगळो भरवसो आसा, ते केन्नाच वायट भुरग्याचो सांगात दवरचें ना. हांव जाणा तुमचो ताचेर भरवंसो आसा, पूण जरी तर हें सॉल्व ना जायत, जरी तर ताणें वायट रस्तो धरलो जाल्यार देव निर्मी नाका. We will give a try, You father. should. आमच्या रक्ताच्या भुरग्या फादर हांव ते. जाणा तेच पासत हांव तुमकां म्हजो धीर आनी एडवायस दिवंक ना, तुमकां संदेश दिवंक कांय ना. बरी करून तुमच्या दुये लागीं उलयात. इट इज नेवर टू लेट. बरें तर नाका जाय नाका, हांवें तुमचो वेळ घेतलो ना म्हणून फादर, तू सदांच आमच्या बऱ्या पावता फादर. ओ फादर, बरो वगड आसा न्हू. कित्याक? आमचे इगोर्जीचे कम्युनिटीचे हॉल बांदूंक हांवें कांयच दिवंक ना. ते म्हज्यान आतां दिवं येता. होय, ऑफकोर्स. आयज आमचो पे डे आनी हातीन पयशे आसतनाच दिवंक बरें. शॅल आय गिव यू कॅश, फादर? ऑफकोर्स, आमी पाद्री केन्ना दुडू ना म्हणटात. ओके, हांव ते घेवन येता. रमणा बाय, हांवें कितें सांगलां म्हणून तूं नाका जाय. ना फादर, तू तुमकां म्हजो संदेश दिता. ना फादर, तू सदांच आमच्या बऱ्या पावताय रे फादर. राग आनी कसलो? बस फादर. आतांच हांवें फ्लोमेनाक लागीं ब्रीफ केस दिलेली. अरे, सांग तरी कितें इंट्रोडक्शन. इट्स गॉन. What is gone? कितें जालां सांग तरी न्हय. आतांच हांवें फ्लोमेना लागीं ब्रीफ केस भितर व्हरून दवरून सांगलेलें. तातूंत पयशांचें खबरूच ना. आगे म्हजे माय, हे सेट तेका फिलोमेनाचें जावंक जाय. ते आयलेल्यार हे आमच्या घराचे वस्तू ना जाल्यार म्हजो मोबायल आनी आतां तुमच्या कुडवाचे पगार. आगीच गेले खंय कसले चोर मेवला म्हणून कोण जाणा. फिलोमेन, वो फिलोमेन, खंय गेले गो ते? कोण बाय कितें तुवें जालें? बाबाच्या पाकिटी पयला हांगा? बाय, म्हाका कांय समजना. तुका पुलिशेन दिलें म्हणटकच सगळें सदमत जालें. कितें बाबा, तुमी कितें म्हणटात? म्हाका कांय तुवें समजना. म्हाका कितें जालां पळय तें? ना बाय, म्हाका कांय समजना बाय. हांव बाय रोप उमयताली. आयज बाबाक पगार पडलेले. ते ताणें ब्रीफ केसीन घालून तुजे लागीं दिलेले ते व्हरून भितर दवर म्हणून. जाल्यार तूं ते ब्रीफ केस उगडून सगळें सोंपताय? कितें? कितें? त्या पयशांचें कवर तुवें घालाय मुगो. हांवें पयशे चोरल्यात तुमचे. बाय, बाबा, हांव खरेंच एक गरीब बाय. पूण हांवें चोरी करुना. म्हज्या भुरग्यांचेर हात दवरूनचेर हांवें दिला. हांवें ते पयशे चोरुना. फिलोमेन तशें म्हणू नाका. पळय, जरी तर तुवें तें दुडू चोरून गेलें जाल्यार परतून दी. ती तुका जरूर बक्षीस दिली. फादर, हांवें ते पयशे पडोवंक वचना. हें सॉत केन्नाच उलोवचें ना. वची पळय हांव पुलिशेक फोन करता. बेगीन पुलिसेक घाल. ते शिवाय तूं केन्नाच सुबेळ उणें जावचें ना. पळय फिलोमेन, सगळ्या मनशाक दुडवांची आस आसताच. जरी तर ते आशेक लागून तुवें तें दुडू काडलें जाल्यार परतून दी. पळय, बाब पुलिसेक आपयता. फादर, फादर, म्हाका तुडोवची आस ना फादर. तुवें म्हजें सन्मान ना फादर. फादर, आमी सगळीं एकेच देवाची रोसनारां न्हू. फादर, हांव आयलां तेन्नासून हांव ह्याच घरां भितर आसा आनी हांव खंय भायर वचूंक ना. तुमी म्हजें सन्मान ना जाल्यार तुमी भितर वसात आनी म्हजे पेटेन वस्तू आसा ते तपासणी करूंक जाता. हांव हांगाच बसतां.
हें सोद केन्ना चलोवचें ना हांव पुलिशेक फोन करतां पाय हांव तुज्या पांयार पडटा चोरी करिना पाय तुवेंच वेलायतें. हॅलो हॅलो हांव मार्कुस ते सोजा उलयतां आमच्या घरांत एक चोरी जाल्या या हांव 46 विन्स्टन पार्क एव्हेन्यू रावतां आनी म्हज्या घराचें नांव रामोला मेन्शन ओके ओके हांव तुजी वाट पळयत रावतां ओके सी यू सून या हांवें देवाच्या नांवान चुरा केले तरी पासून तुमी म्हजी सोड मारना जाल्या हांव म्हजी तकली चोरणे मारून जीव दिता सोद कितें आसा तें तुका आतां कळटलें. मार्कुस बाबा पुलिसेक आपोवंक धाडल्यात. ते तुका मारून मारून तुज्या फाटीच्यो काती काडटच तुका कळटलें. कळ्ळें? बाबा पाय तुमचे पयशे चोरलेले जाल्या म्हाका परतून दिवंक जातले आसले पूण हांवें चोरूंक ना जाले खंयचे हाडूंक म्हूण दिवतली तुमकां देवाचें नांवान जुरामान दितला तरी पासून म्हजे तुमी सोद मारना जाल्यार हांव म्हजी तकली आतां Marcus is the guy's God. या Yes, या sir. इंस्पेक्टर कम इन Sure, Marcus. जायत कडे दुडू चोरून ना जायत. यू डोंट वरी फादर हांव पळयतां यू डोंट वरी म्हाका मातशें तुमचें ऑर्डर करून दी पळय. इंस्पेक्टर साहेब हांव टॉपलो इंटरनॅशनलाचो जनरल मॅनेजर ही म्हजी बायल रामोला आनी ही आमचे श्रीधर फिलोमेना फर्नांडीस आनीक आमची एकटीच तूं आलेशा तें आतां घरांत ना साहेब हांव तुका खरेंच सांगता हांवें ती चोरी करूंक ना म्हणून फिलोमेन ही केस हांगा कव्हर करून घेता तूं येते पयशे चोरले जाल्यार पोतून दी सगळे गुन्यांवकारी अशें म्हणटा जुरामेन दिता देवाचें नांवान साहेब हांव खरेंच एक गरीब बाय पूण हांव चोराक ना गावने न्हू देवाच्या नांवान हांवें जुरामान दिला तरी पासून तुमी म्हजी सोड मारना आलिशा पाहत ते भितर आयलेले कितें? तूं सांगोक सोदता म्हजें चेडूं चोर म्हणून? म्हज्या चेडवाक चोरी करची गरज ना. ताच्यात म्हज्या लागीं म्हाका बरो येता. ते पयशे खूंय आसलेले ते म्हजे ब्रीफकेस नासलेले ती ब्रीफ केस खूंय आसा आसा हांव ती घेवन येता फिलोमेन हांव आनी एक पाट म्हणटा ही केस हांगा कव्हर करून घेता तूं येते पयशे काडले जाल्यार मातशे पोतून दी साहेब हांवें ते पयशे व्हरूंक ना हांव तुका इंस्पेक्टर? देवाच्या नांवान ती पळय ती जावन आसा ब्रीफकेस आनी हातूंत आसलेले ते 50,000 रुपया पूण तुमचे चोण खंय आसा ते आपल्या एसटीनी सरशी गेला आसतले हांव एक साला ते चोण खंय गेलो आमच्या आलेशा चेडवाक जायते इश्ट आनी इश्टिणी आसात ते तांच्याशी आसतले हे वेळार आतां रातची 11:30 जाली आनी ते खंय गेलो म्हज्या चेडवाक चोरी करची गरज ना सर. ताच्यात म्हज्या लागीं म्हाका बरो येता. फिलोमेन तुवें आमचे बरे आतां पुलीस स्टेशनार येवचें पडटलें Oye,
भुरग्यांक सांडून पुलिसींत वेता ते बसीनीत कोत्तलो चल म्हाका तुमी गेले फुडें चिंती नासतना कितली खुशाल आसली भुरगीं मोठी तूं आसतना भुरग्यांक मजा कोण पळयचो ना तुरे मोजे केले ना उपाशी पासून मोटेली चोरी केन्नाच करची ना चल म्हाका गेले तुमी फुडें चिंती नासतना कितली खुशाल आसली भुरगीं मोठी तूं आसतना भुरग्यांक मजा पळयचो ना तुरे मोजे केले ना उपाशी पासून मोटेली पूण चोरी केन्नाच करची ना उपाशी पासून मोटेली चोरी केन्नाच करची ना Hello.
इदार चोटोच पिदार रावना आता चेड्या चेडवाचो मोग रोकडो जाता काट ती मायक पाय कानार घालून भायर रावता आगी रात चेडवा आली नेस्ता सायबा येद्या मारून काट ते काट पळय तो भूत चेडे वो भूत लायना पाडूंक बाट आता चेड्या चेडवाचो मोग रोकडो जाता काट मायक पाय कानार घालून भायर रावता आगी रात चेडवा आली नेस्ता सायबा येद्दे मारून काट ते काट पळय तो भूत चेडे वो भूत लायना पाडूंक बाट खोरें तुजें जिवीत पोयचें आंटी केली वसत तुई ब्युटी पार्लरान बायला चोराशी ती मेकअप लावून भायर सोदताना पळोवंक दिसता टॅक्सी मेकअप लावून ती आंटी सुटलय ती ओशी पूण